vivet nosotros a mi tanto nevato viuia sorgice von tovato बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमचे पासत मरून पुनर्जीवन झाला त्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सव्या असू मगाच्या भावा बिणानो आयज पवित्र सभा बागेवन फिलीप आणि जाकोब जेजूच्या आपोसलांची परब करता तांचे सारखे बावार्था खातीर जियेतले मनीस आमी जावची गरज पूण साबार पावटी बावार्थान जिवंक आमी चुकल्या हें ओळखून घेवन देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया आनी सगलीं बराबर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गिन्यांव विचारून सांगता मनांत चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भाग्यवस्वरान सांगवार मारये सगल्या दवरतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदा देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्या काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोम्या काकलूत कर सर्वेस्परा देवाची तूस करून सगली सांगाती मोहिमा म्हणुया मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्याच वयत वैभव पासत आमी तुका वाकांटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्यास पुता सोम्या देवा देवाचे शेलये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उजवाक बसलाय आमचे मागणें आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलो सुपवित्र एकलो सुईश्वर एकलो सुपरमेश्वर आमेन थोडो वेळ ओगीच रावन आमचे खासगीन तेसा हांव बापा मुखार दवरुया प्रार्थुया सर्वेस्परा कोनवाळ्या बापा जेजू खातीर आपले रगत वारयलेल्या तुज्या दोन दुता बागिवन फिलीप आनी जाकोबाची आयज आमी परब समरुमता ताच्या मागण्यांक कान दिवन आनी तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत आमकांय वांटो दी अशें तुका रूप रूप पळोवंक सासणांक दादोशी जावंक आमकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक बायगंत पावलून कोरिंदकारांक बरयलेले पयले चिठी वेले वाचप बाबा भयणानो हांवें तुमकां परगोट केलां तुमी मानून घेतलां आनी तीर बावार्थान सांबाळटात त्या शिव वर्तमानाचो तुमकां आतां उगडास करतां हांवें तुमकां हें परगोट केलां जशें तें तुमी सांबाळशात जाल्यार ताचे वरवीं तुमचें तारण जातलें नाजाल्यार तुमचो बाबार्थ निरफोल्ड बरें तर पयले सुवातेर हांवें शिकोवण घेतल्या तीच तुमकांय हांवें दिल्या म्हणगे पवित्र पुस्तका प्रमाणें क्रिस्त आमच्या पातकां पासत मेलो ताका निकिपिलो पवित्र पुस्तका प्रमाणें तिसऱ्या दिसा तो पुनो जिवोवन जालो आनी कॅफियास आनी उपरांत बान्नाबासाक तो दिश्टी पडलो त्या उपरांत एकाच फातराक 500 भोवन अदीक बाबा भयणांक दिश्टी पडलो हातलीं जायतीं जाणां आजून जिवी आसात आनी थोडीं मरून गेलीं मागीर दिश्टी पडलो जाकोबाक आनी त्या उपरांत सगल्या दोन दुतांक सोर शेवटी म्हाकाय दीस भरचे आदीं जल्मल्ल्याक तो दिश्टी पडलो देवाचें उतर हें जबाब
शेकान शेक प्रितुमेचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. सोगलीं बाराबर शेकान शेक प्रितुमेचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. अंतरोल देवाची मोहिमा वंदिता. मळप ताच्या हाताचें काम पोरगोट्टा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच, ताळ्याचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकान शेक प्रितुमेचेर ताचो ताळो गाजता. संवसाराच्या शिमापोऱ्यान ताचो संदेश पावता. तुवें ताणें सुर्याक एक तुंबू घालून दवरला. जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. उदकार स्वामी म्हणटा वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. फिलीप जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता. सर्वेश पराग सोय सोय सर्वेश पराग सोय सोय सर्वेश पराग सोय सोय सर्वेश पर तुमचे सवे आसूं. जुवावा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून तोमासाक म्हणे वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. तुमकां म्हजी ओळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाची ओळख तुमकां आसतली आसली. आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनी तुमी ताका देखला. फिलिपान ताका म्हणे सायबा आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो. जेजून ताका प्रतिपाळ केलो फिलीप इतलो वेळ हांव तुमचे सांगाती आसा आनी आजून तुमी म्हाका ओळखूंक ना. जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता. आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणू येता. हांव बापा सोवे आसा आनी बाप म्हजे सोवे आसा म्हूण तुमी स्वत मानिनात. जी उतरां हांवें तुमकां सांगल्यान ती हांव म्हजेच वस्तुकी उलयना, पूण म्हजे सोवे आसा तो बाप आपली कर्तृत्वां करीत आसा. म्हजें सात स्वत मानून घेयात. हांव बापा सोवे आसा आनी बाप म्हजे सोवे आसा. कर्तृत्वांक लागून तरी स्वत मानात. हांव तुमकां स्वत सांगता जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो हांव करता ती कर्तृत्वां आपुणूय करतलो आनी तुमचे परस श्रेश्ठ कर्तृत्वां करतलो. कित्याक हांव बापाशी वेतां. तुमी म्हज्या नांवान मागशात तितलें हांव तुमकां करतलो. आनी अशें पुता सवें बापाक मोहिमा मेळटली. तुमी कितेंय म्हज्या नांवान मागशात जाल्यार तें हांव करतलो. जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयच्या दिसा पवित्र सभा भाग्यवान फिलीप आनी जाकोब दोन दूत हांची परब समरुमता. आनी भाग्यवान फिलिपाच्या जिविताचेर आमी नदर मारली जाल्यार ताचो एक खेरीत गूण आमकां दिश्टी पडटा जो आयच्या शुभ वर्तमानानूय आमकां पळोवंक मेळटा. आनी तो म्हळ्यार ही इज अ स्ट्रेट फॉरवर्ड डिसायपल. तो आपल्या काळजा मनान कितें आसा तें उक्तेपणी जेजू मुखार दवरता. तो जेजूच्या पाटल्यान गुणगुणटलो आपसरून. जेजूक कितें आसा तें तोंडार सांगतलो आपस. आनी देखून आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू साबार पावटी आपल्या बापाची खबर करता. बाप दोयाळ तसो तुमी दोयाळ जायात. बाप सोपून तसो तुमी सोपून जायात. बापान म्हाका पाठयला, बाप सांगता तेंच हांव करता. सगळो वेळ देवा बापाचें उलयता म्हणटच फिलीप जेजूक प्रश्न करता. इतलो तूं बापा लागीं उलयताय म्हणटच अदीक बरें जावपाचें तुवें आमकां बापूच दाखयल्यार. आनी देखून तो जेजूक म्हणटा आमकां बाप दाखय इतलेंच आमकां पुरो. कित्याक जेजू सगळो वेळ आपल्या बापाची व्हडवीक करतालो. आनी देखून मोगाच्या भाव भयणांनो फिलीप स्ट्रेट फॉरवर्ड मनीस. आपल्या मनाक काळजान कितें आसा तें उक्तेपणी जेजू मुखार दवरतलो मनीस. आनी देखून उक्तेपणी तो जेजूक विचारता आमकां बाप दाखय
इतलेंच आमकां पुरो. आनी तेन्ना म्हाकाशा भाव भयणांनो, जेजू फिलिपाक आनी आमकां सगळ्यांक एक बऱ्यांतली बरी शिकवण दिता, गरजेची शिकवण दिता. आनी ही शिकवण म्हळ्यार जो जेजूक पळयता तो बापाक पळयता. आमी बापाक पळोवपाचो हुस्को दवरची गरज ना, आमी जेजूक पळयल्या पुरो आमकां बाप दिश्टी पडटलो. जेजूचें मुखामळ पळयल्या पुरो आमकां बापाचें मुखामळ दिसतलें. जेजूची दोयाळाय पळयल्या पुरो आमकां बापाची दोयाळाय पळोवंक मेळटली. आमी जेजूचो मोग अणभवल्या पुरो आमकां बापाचो मोग अणभवूंक मेळटलो, कित्याक जेजू आनी बाप एक. आयज म्हाकाच्या भाव भयणांनो, वड्यांतली व्हड शिकवण जेजू आमकां दवरता. जो कोण जेजूक पळयता तो बापाक पळयता. देखून आमच्या जिविताचो हुस्को जावंक जाय ओदीक आनी ओदीक आमी जेजू सारकीं जावंक, कित्याक जीं कोण जेजू सारकीं जातात तीं जेजूच्या बापा सारकीं सुपूर्ण जावंक पावतात. जाल्यार दुसरे सुवातेर दुसरो आपस जाची परब आयज आमी करतां जावन आसा जाकोब. आनी जाकोबाची एक चीट आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळता. आनी हे चिटीची सामरी सोणशेप म्हळ्यार दोन मुख्य वस्तू. पयलो मुख्य विशय जाचेर जाकोब बरयता तो म्हळ्यार भावार्थ. आनी जाकोब म्हणटा भावार्थ उतरांनी दाखयल्यार पुरो ना, भावार्थ जिवन दाखोवंक जाय. फेथ विदाउट गूड वर्क्स इज डेड, ही शिकवण भाग्यवन जाकोबाची. आनी देखून म्हाकाच्या भाव भयणांनो, आमी भावार्थ आसा म्हूण आमी उतरांनी परगटल्यार पुरो ना, आमी तो जिवितांत जिवन दाखोवंक जाय. आनी साबार पावटी जिवितांत जिवंक भावार्थ आगोड, उतरांनी भावार्थ परगट करूंक सोंपें. आनी देखून भाग्यवन जाकोब आमकां सांगता, भावार्थाच्यो तर कर्ण्यो नान, भावार्थाचें तर जिवीत ना, जाल्यार भावार्थ पळको. तो मेलोलो भावार्थ, जिवो भावार्थ न्हू. आनी दुसरी शिकवण जो भाग्यवन जाकोब आमकां ते चिटीन दिता ती म्हळ्यार पिडेस्तांचे माकणेची शिकवण, द सॅक्रमेंट ऑफ एनॉयंटींग ऑफ द सीक. आनी भाग्यवन जाकोब आमकां म्हणटा, कोणूय तर भाव भयण पिडेंत पडलीं, गंभीर पिडेंत ती आसात, पयलो ताका पवित्र सभेच्या वडिला लागीं व्हरात आनी माकणेच्या तेलान ताची माकणी करात. कित्याक ह्या पवित्र तेला वरवीं जेजूची पेकोवणी ह्या पिडेवन भावा भयणांक पावतली. आयज म्हाकाच्या भावा भयणांनो, भाग्यवन जाकोब आमकां सगळ्यांक उगडास करता. जेन्ना आमच्या घरांत जाणटीं आसात, पिडेवंत आसात, कश्टवतात, गंभीर परिस्थितींत ती आसात, मोन्नाचे तोंडीर ती पावतात, तेन्ना पिडेस्तांचे माकणेचो साक्रामेंत दिवंक आमकां सगळ्यांक उगडास करता. तर म्हाकाच्या भाव भयणांनो, ह्या दोनूय आपसरांची आयज परब कोत्ता आसतना ताच्या जिविता सारकें आमचें जिवीत जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. आमचे दोळे उबारून देवाक वावरून बोलूया, आमचे काळीज उबारून देवाक काळजाक मेलूया, ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोग बोगूया. दोनिया तुज्याच बोरे पोणान म्हज्या भाव भयणांनो, हे म्हजे आनी तुमचे बलिदान सोर पदवेऱ्या देवा बापाक मानतात असले जाव म्हूण मागात. शादांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे शुभेच्छा सर्वेस्पोर मानून घेऊन. प्रितीच्या बापा, भाग्यवन फिलीप आनी जाकोब हांचे परबे समयार आमी तुका वोमतांव ती देणी तूं स्विकार कर. कोश्टा दोगांक सांपडलेल्या त्या आमच्या भावा भयणाची सेवा करूंक आमचो धर्म नितोर आनी निर्मोळ मनान भक्तीचो जावं दी. हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पुर्वेदारा आनी सासांच्या देवा, सोर काली आनी सोर थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासनीक गवड्या
तुजो हीण तूं कदींच साणिनाय, पूण भाग्यवन दोन दुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजे पवीत सभेचे तुजी पवीत सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गवळी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पद तूं, स्वर्ग आनी संसार भल्ला तुज्या वैभवान. हूं सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्वराची नावी येता ताका जय. हूं सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या सोयत आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस मरोंग ससुंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुची. तेच पयली जेवण जातोच ताणें काल घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक करराचें हें रगत, पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब दिवन भावार्थाचो गूट परगटुया. सोमिया जेजू, तुजें मरण आमी समरुमतांव, तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगट्टांव, तुजें येण्याक आमी ओत्रेकतांव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडण्याची काल तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेला आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भुणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती भाग्यवंत जुजे सांगाती, भाग्यवंत दोन दुतां आनी सोर काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमच्या सुरवणराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां चालीन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दोया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचें न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेतान राजवो चलयता सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दियात.
देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतेले आमची कपट करू देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतेले आमची कपट करू देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतेले आमका सर वचन आसा पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमचो सुरवंडार ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी तांचे लागी एक जाता बापाक दिता तांकां ओंपून कुर्बेनेस ना नेठोयता आपलें रक्त मास तांकां खावून ताचे लागीं एक जाता मोगा इश्टा जेजू सोम्या सासोन तान मोग करतोल्या प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा आमी घेतल्या त्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं आमची काळजां निर्मूळ कर अशें तुज्या दोन दुतान फिलिपान आनी जाकोबा बरोबर तुज्या पुताक देखूंक आनी तुका ओळखूंक आनी सास्ताचें जिवीत जोडूंक आमी पावूं हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा शेवटाक गायन करुया R27 page 190 मोगाळा जेजू